देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमिस्तांक म्हजो भाव सूख करीत जाल्यार आमी कितले पोटी ताका बक्षिसय 7 पवटेंगी म्हणून पेद्रू विचारता. वय 7 पोटी ते संपूर्ण संको जावन आसलो आनी 7 पोटी भारी कश्टांनी कोणी बक्षूंक जावचें पूण 7 पवटेंगी म्हणून तो विचारता पूण जेसू म्हणटा जेसूची थंयसर लेखपाक दुसऱ्यांचो जावन आसा सर्गीच्या राजाचे लेखपाक दुसऱ्यांचो जावन आसा 7 पोटींनी सातांच्या 70 पोटी म्हणून एक ओपार सांगता सर्गीचे राज अशें म्हणून तेका रायाक थंयसर देवे आसल्यांचे लेख घेवंक साकराक तो सांगता आनी एकलो कोरोडांनी ताका थंयसर देवे बाकी आसले आनी ताका आपयत आसतना कोरोडांनी तूं फारीक कर ना जाल्यार तुका थंयसर बंदेन घालता म्हणटा पूण ताची सगळी आस्त विकून ताणें थंयसर फारीक केल्यार तें थंयसर पावना जालें पूण तो रायाच्या पांयां पडटा आनी पांयां पडटना रायाक बिरमोत दिसता बिरमोत दिसून सगळें तो थंयसर माफी दिता आनी तो तक्षण भायर आयल्या तक्षण ताचो सांगाती साकर 100 रुपये ताका थंयसर देवे आसले ताका तो धरता थंयसर ताका तो बंदेंत घालता आनी ताका थंय तो कश्ट दिता आनी सांगाती साकर रायाक दूर दितात हें सगळें आमकां कळीत आसा थंयसर ताची जाता अखेरीक घडी थंयसर दांत किरलो न्ही आनी काळोखाच्या कुडान ताका घालता तें सगळें आमकां कळीत आसा पूण आज आमकां कितें सांगता जेसू क्रिस्तान आमकां बक्षिलां कशें तोंडाच्या उतरांनी गी ना जेसू क्रिस्तान आमी सर्वांकी ताच्या कुडीच्या त्या साक्रिफिसा वरवीं ताणें ताचें रगत दिवन आमकां मोला घेतलां आमचें देवें पातकाचो सांबाळ मोर्न आनी तें मोर्न कोणायकी सुकूंक जायना आमची सगळी आस्त इकल्यार आमी सगळी आस्त इकून दान धर्म केल्यार आमी आसले सगळें विकून तें फारीक करूंक जाता ही साध्य ना कोणायकी कितेंय करन त्या सर्गीच्या राजा पासून पावोंक जायना आनी तशें आमकां थंयसर दुस्मान आसतनाच जेसू क्रिस्ताच्या त्या साक्रिफिसा मुखांत्र जेसू क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांत्र तो राग देवाचो क्रोध देवान आमचे थंय तो काडला जेसू क्रिस्ताच्या त्या साक्रिफिसा वरवीं जेसू क्रिस्ता वरवीं तो क्रोध न पयस जावन आमकां नितीवन म्हूण आपयला आनी आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणून क्रिस्तांव म्हणून जेसूचे पाटलावदार म्हणून आमी जर तर एकामेका बक्षिना जाल्यार जेसू क्रिस्ताचो मनभाव आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत अखेरीच्या दिसा थंयसर दांत किरलो निस जाता कित्याक जेसू म्हणटा हांवें तुका बक्षिलां तूंय एकामेका बोगसाणें दी जेसूचो आत्मो जर तर आमचे भितर आसा जाल्यार खंडीत आमकां बोगसाणें दिवंक जाता जर तर देवाचो आत्मो आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत आमकां बोगसाणें दिवंक जायना बोगसाणें आमच्या करणे वरवीं न्ही बगर बोगसाणें एक कृपा जावन आसा देखूनच जेजू क्रिस्ता थंय आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या बोगसूंक कुरपा न्हय की ह्या संवसाराचें कितेंय जोडूंक कुरपा बगर बोगसूंक कुरपा जेजू थावन मात्र ताच्या क्रुसा थावन मात्र ताच्या आत्म्या मारिफात्र मात्र आमेन